एक टॉक दिवपा आहा तें हांव तुमकां कॅमराचेर दिता. Love you Manisha. Hi friends, सगळीं कशें मोगाळ भाव भयणी तर सगळ्यांक तुमकां काळजान सान देव बरें करूं म्हणटा हांव पयले सुवातेर. आनी सगळ्यांक तुमकां येवकार आमगे चॅनलाचेर गोवन फ्रेंड्स बरोबर. व्हिडियो स्टार्ट करचे पयलीं तुमकां सगळ्यांक देवान सदां बेसांवान बरूं आनी सदांच तुमकां बऱ्या रस्त्यान चलोवं आनी सदां तुमी बरे भशेन रावया. सो आजचो ब्लॉगर तुमकां स्पेशली thanks कित्याक तुमी म्हाका हितू सपोर्ट केलो आनी मुगे टिमीक हितू सपोर्ट केलो आनी हितू रिस्पोन्स दिले आनी मुगे एक्टरांक जायते त्रास पळय हें शुटींग काडटा तेन्ना. व्हेरी हॅप्पी आहाय, चड हॅप्पी आहाय कित्याक तुमी चड जाणां लोकांक चोयलो पिक्चर आनी धाकटें शॉर्ट फिल्म तें 15 मिनटांचें, पूण तुमी जायतो मोग दाखयलो. तुमी सगळ्यांक काळजां खरें काळजां अलाय जावन देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आजकाल कोण चोयताय चॅनलाचेर, यूट्यूब चॅनलाचेर कोण सो पळयताय अस न्ही. सो आज सद्या 3K वयर गेलो आहा. सो सगळ्यांक काळजां सावन देव बरें करूं म्हणटा. हांव सदां खुशाल आहा कित्याक म्हाका दिसना हितू वयर वचत म्हूण, हितू 3 दिसां भितर 3K जावप म्हळ्यार. सो आमकां हितू खुशालकाय मेळटा न्हू, तुमी चोयताय आनी ह्या व्हिडियो आनी आमकां बरो रिस्पोन्स मेळटा आनी जाय जाणां कमेंट्स मेळटा युथा लागून. एक्चुली तें युथा लागून काडलें आमी शॉर्ट फिल्म आनी आनी तुम कितें वायट समजना कित्याक आमी कितें बरें मॅसेज दिवपाक सोदताय आनी सदां आमी तुमचे पासून चिंत्ताय आनी हांव कितें घालचे पयलीं हांव चिंतिता केन्ना मुगे व्हिडियो रॉंग जालो जाल्यार मातशें समजोन घे, कळ्ळें तुका फ्रेंड. आनी पळय सद्या आतां तुमकां तुमी पिक्चर चोयले आतां न्हू, आतां रियलिटी व्हिडियोज कितें करून काडलो तें चोवपा जाय न्हू तुमकां, आं तें बी चोवपा जाय न्हू. सो तुमकांय कोणो जाय केसो त्रास पडय जाय. सो म्हाकाय त्रास पळय काडपाक, मुगे एक्टरां बी जायते त्रास पळय शुटींग काडटा तेन्ना. हांवें बी तांकां मातशें तापयलें, कळ्ळें तुका, शुटींग काडटा आसतना जोक कोताय मागीर हें कोताय आसता तशें. सो आम कितें आसता, आमकां सगळ्यांक फ्रिडम आहा, कळ्ळें तुका. आमी जोक करपा जाय, म्हाका फ्रेंडली जावपा जाय, म्हाका बरे भाशेन अशें करून उलोवपा जाय, जोक्स करूंक जाय शुटींग काडटा तेन्ना. सो आमगे एक शुटींग काडटा तेन्ना आमी बरे भाशेन अशें करून फानीय जावपा जाय कित्याक ते कितें करूं सोदता तेन्ना आमी तेंचे बाराबर हें करूंक जाय आनी मातशें तांकां तापोवपा जाय. तेन्ना मागीर तांकां मागीर आनी एटिट्यूड येता आनी तेन्ना हांव तांकां सांगता आनी तुमी कितेंय करे पूण शुटिंगा टायमार तूं फोकस करया म्हण तांकां. सो तें मागीर फोकस केलो आनी तें म्हाका सपोर्ट केलो आनी हांव थिंग मातशें गडबड येस जालो, मुगेलें मुगे एक्टिंगूय मातशें मातशें मीस जालें अशें. एक्चुली मुगे गुंडा रोल म्हळ्यार मातशें सिरियस जावपा न्हू, मागीर म्हाका जालां ट्राय केलें पूण म्हाका हांसयेस येयलो कित्याक हांव शुटींग काडटा, हांव हें करता आनी हांव हें करता तुमकां दाखयता कितें खंयचो अशें करून मोबायल हिंग दोन दिशी अशी धांवन हांवें काडलें शुटींग. आमगे कॅमरामॅन येवपाक मेळोना, सो तो बी व्हिडियो दाखयता तुमकां. आनी अशें करून जालें, कॉमेडी घातो म्हूण आहलो हांव, पूण कॉमेडी घालपाक कितें जालें आनी काडूंक जालो आनी त्या दिसांनी आनी मागीर भायर येवपा टायम जाल्लो, ओमान येवपा टायम जाल्लो, 2 दीस आहले शुटिंगाक. सो कितें कशें तें कांय कोणा जालें, इतू बेगीन बेगीन आनी हांवें तुमकां प्रॉमीस केल्लें व्लॉगान सांगलेलें हांव एक शॉर्ट फिल्म घातलो म्हूण. सो फ्रेंड्स तुम व्हिडियो चोयताय तुम सगळ्यांक काळजान सांगता हो ब्लॉग सगळो व्हडलो जातलो. सो हे व्हिडियो सगळें चोयाय तुमी आनी हांव सगळें एक काट करून सगळें घातलो व्हिडियो. सो आम केसो त्रास पळय तें तुमकां कळटलें आनी एक्टींग करता तेन्ना आनी आमी डायलॉग सांगत तेन्ना 2 दिसां भितर आमी शॉर्ट फिल्म काडला. सो फ्रेंड्स तुमचे पासत आमी करताय न्हू, तुमी आमकां कितू सपोर्ट केलो तुमी सगळ्यांक काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी हिंगासून तुमी ब्लॉग चोयाय आनी सगळ्यांक काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो ब्लॉग चोयाय आं, स्कीप करनाकाय आं प्लीज. कित सांगो तुमकां, हांव हे आयडिया सा म्हाका त्रासांक आयल मरे, वयत थिंगा त्रासांक आयल मरे म्हाका. इश केला इश मेळना, इश केला तीश केला, तीश केला माडाचे केला माडाचे मेळना, कित करपा. ब्लॉक ब्लॉक कोना कॅमेरा असोच सोरो पियोनच रावलो जाल्यार म्हजें कांयच न्हय रे. ओके यो न्हू एक पार्टी यो आनी चोय. तू टेन्शन हा दिसना. दिसना. स्माइल करता ई करता. ओस बरो बरो बरो. घुमण्या दुखणी वयता. ओके रा लव you Manisha. नी वयता. ना ती मागीर उजार कर. रा रे, थंय येदोळ जालो म्हळ्यार अजून दोन तीन वयता. पुरी After momos, after momos, second part. एंडीला आमकां सगळें जेरीन. Second part. Jerry is the great. सगळें कशें बरें न्हू. सो आजचो ब्लॉगर आमगे शूटिंग लास्ट, सेकंड लास्ट. अरे सेकंड लास्ट. सो मोमोज खावपा सगळे. मोमोज पहिले. नाश्ता पाणी करपा जेरी वयर जेरी हो चया तो नेविला मिस करता थंय चड रे. कितें सांगो सोदीत रे? नेविला काय सांगपाक ना. सो आतां मोमोज खाताय आनी मागीर वयताय. हायले आतां वयताय चुडा आतां. अरे ब्लॉग काबार करताय सगळे वयताय. बाय बाय म्हणटाय गो. ए जाले पुऱ्यो सुजला गो. अरे मिगल्या काळान घड्याचें काम कशें सांग. गाड्याचें काम कर. अरे गाड मोळो. राव रे, चड जा हाय न्हू ताका दिवपाक आसलें तशीच तो. सकाळी माझ्या सांभाळून रावची. पाणीपुरी चुडा घाताय घाताय आनी घाताय. केजीएफ फ्रेंड येयला आनी आमगे शुटींग काडपाक अजून डायलॉग जालो ना. एकटें मायरा नाचता आनी वयर मुतीर येयलाय चांद्रा. लागला आमगे शुटींग केस लागलो उलय तुम रे. हांव तुका आयस आतां केस लागला तुमकां अशें करून आंदार शूटिंग काडपाक बेस्ट. सॉरी बी पिना आनी ते आनी सिगरेट पिला. शूटिंग शूटिंग ओन्ली शूटिंग आहा ते स्मोक. ओन्ली शूटिंग आहा ते आमी स्मोक केला. कोणे वायट कोणा तुम कोणाक काय. सो आमगे आतां मुवीज बेगीन येवपा आहा. सो सगळ्यांनी लायक कराय, शेअर कराय आनी धाकटो ब्लॉगर तुमकां आमगे चॅनल सबस्क्रायब कराय आनी आणि एक बरी जिविताची वाट धराय. चॅनला नांव सांग. Goan friends for ever. Okay, तुम कितें सांगपा जाल्यार सांगाय मातशें दोन उतरां. टॅक्स येयला सर. लुकास लुकास आज पयले पार्टी येयला. लुकास लुकास पयले पाट येयला. जेरी बी पयले पाट येयला. सो तुम तेका येवका दे आनी तेंका सेकंड. सेकंड टाइम. हांव पयले पार्टी येयला. तूं कितू पाट येयल गो? हांव पयले पार्टी येयला. सेकंड टाइम सगळे सेकंड टाइम. आतां एक डॅन्स कराय, डॅन्स कराय गो. हांव पयले पार्टी येयला रे. आतां तुमगे एक डॅन्स कोण दाखयतो मातशें डॅन्स कराय. येयला रे हांव. Dance करपाचो? रिल्स रिल्स गो. हांव म्हाका खबर जाता. आं ओके. रे मारा एक गाडी. स्टार्ट मार गेली. स्टार्ट मार. सो फ्रेंड्स, हिंगा शूटिंग काबार करताय फाल्यां. फिल्म रेडी जावपा आहा. सो शूटिंग चालू आसा. सो सगल्यांनी वेट करपा पडटलें कित्याक शूटिंगा मातशें पावस पडटा आनी आनी शूटिंग काडपाक पावनाय भुरगे. चोयाय तुमी आनी येताय मुगो. होगा कॉकरोच और ना होंगे मच्छर वच्छर. नी वयता. ना ती मागीर उजार कर. रा रे, थंय येदोळ जालो म्हळ्यार अजून दोन तीन वयता. आमगे शूट जालो लास्ट. सो हो बिस्तो घेयला प्रिन्स आतां रडपा एक सिना ते घरा कडेन. कितको रडटा रे दाखय. दोळ्या रोज वॉटर घाल्या तिकोले. प्रिन्स डायरेक्टर आमगे कॅमेरामॅन येयलो ना. हो कॅमेरामॅन थिंगा बसून आहलो आमकां कास्तीक पळोवप पयर न्हू आनी वाड्डो. चल आमगे शूट काबार करताय आमी आनी बेलपुरी खावपा या. तुका हात त्याचो हांवें जीपे. ती पण बरी आहे. काय हॅलो तिथून आहे ना स्पायसी आहे. अरे आठ रे सिगरेट आठ. ओके बापडे वन. और प्लेट रख रहे सबके लिए. सबके लिए हाँ सबके लिए रख. सबके लिए रख कितना. नहीं नहीं दे दो तीन ही बोल रहे. गाड़ा गाड़ा वो वीडियो निकाल. सब ज्यादा खाएगा वो लोग तेरा गाड़े में काम करेगा. हाँ गाड़े में काम करेगा. रहेगा ना. जल्दी डालो पाणीपुरी खाता जाई. आणि आज ता उडयताय म्हळ्यार कोण पयलो नंबर कोण वन. गणेशा. अरे प्लेट हिंगा इधर. अरे अरे ले fail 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 fail. जेनिसा अरे इधर रख रे इधर रख. जेनिसा ऐसे ऐसे लाइन इन रख. लाइन में रख. रस डाल. रोस डाल हे. चिकन रस डाल रे. मागीर दाखय रे. मागीर दाखय ना. अरे तुका मागीर रे. आतां thank पयलो. टँक पयलो जाय आनी एकटे दोग जाय यो गो डाल. आतां तूं घे मुगो बेगी. कोण नाही. हांव दूद न्ही वयता. कसो दूध न्ही रे? काजरा दूध न्ही गो. काजराची आई अजून करूंक जाय गेले नाही. काजरा जाता म्हणची. हे व्हडलो जालें रे आनी आई कुमण्या गेलो मदीं. सो तुमी सगळें चोयलें न्हू. सो आतां तुमी कितें करपाचें एकू काम करपाचें, लायक शेअर आनी सबस्क्रायब. मोग आसूं. शूटिंग काढपा येयला रील्स करू येयला हिंगा हांव बेजार करपा बेगीन ये.